Go on sip, go on sip. Piena Sona. शोले ओसले हंगा फटल्या 15 दिसा सावन उदकाची समस्या सतायता. पयली मातशे मातशे तरी उदक येताले, मात आतां उदक मेळना. पयशे भरून आमकां उदक मेळना म्हूण थळावी बायलां उलयलीं. उदक नासतना कशें जगप काय हें सरकारान आमकां सांगचें अशें थळाव्या बायलांचें मत. उदक सोडप्यांक विचारलें जाल्यार उदक सोडटा सोडटा म्हूण आमकां फटयता. शिवोलेचें भौशीक बांदकाम खातें कांयच काम करिना म्हूण थळाव्या लोकांनी PWD टार्गेट केलां. शिवोले ओसलान जायत्यो नव्यो इमारती आयल्यात आनी उदकाची पायपलायन सरळ त्या इमारतींनी वयता आनी आमकां नीज गोंयकारांक त्रास काडचे पडटा आनी ते खातीर नव्या इमारतींक ना हरकत दाखलो दिवपाचे बंद करचे अशी मागणी ताणी मुखार केल्या. उदीक भरता पयशे भरूनय तर आमकां उदीक ना. पाड पडो यांचे सोडटाल्याचे केन्ना तेंचे बरें जावनाका जाणा. आमकां त्रास जाता. आमी पयशे कित्याक भरता? फक्त आमी पयशे भरता उदका खातीर. आमकां बांय आसून खावंक मेळना बांयचें उदीक. बांय आहा हरशीं आमकां, पूण आमच्या नळाक लागून आमकां त्रास जाता न्हू इतके. आमचेर तरी मातसो हे करा, उपकार करा आनी तो उदीक तरी आमकां जाणट्यांक दिया. आमगेर भायर येतलो कोण ना. हांव जाणटें भायर येतलें आतां इतके जाणटे. हय, आनी अशें त्रास जाता ते म्हाका. दुसऱ्याचें हांव न्हू खा, म्हाजें आहा पळय तें सांगता. सदांच त्रास. अडेज तीनांक भायर येवंक जाय, नाजाल्यार उदीक ना. सकाळीं उठून तर थेंब ना. सकाळीं उठून 8 फाटल्या दिसांनी 8 तरी मातसो आसतालो फिरी फिरी करून. आतां नात. आयज जाल्यार लिपूच उदीक ना आमकां. आतां आमी कितें करपाचें पळय तें तुमी आमकां सांगा. आनी आमकां उदकाचो मातसो प्रोब्लम तो सॉल्व करा बाबा. आयज तुमकां एकूच सांगूंक सोदता की जायत्या जाणांक खबर आसची ना की जी पायपलायन येता पळय ती सेम पायपलायन बिल्डिंगेक वयता. आनी आयज खंय जाल्या परिस्थिती की शिवोलेन आनी ओशेलान जायत्यो बिल्डिंगी जाल्या. सो हांव गोवमेंटा कडेन मागता, तुमकां खरेंच गोंयकारांचें पडलां. हे सगळे गोंयकार नीज गोंयकार, तुमकां खरेंच गोंयकारांचें पडलां. जे मेरेन तुमी गोंयकारांक उदक दिवंक शकना ते मेरेन तुमी हे बिल्डिंगेक NOC दिवच्यो बंद करा. 5-10 वर्सां हें फ्रीज करा. हे बेसीक नॅसेसिटीज तुमी दिवंक शकना जाल्यार तुमी बंद करपाचें. आनी दुसरें म्हणटा पळय तें, म्हाका दिसना PWD शिवोले आहा पळय तो सामकें काम करता. कित्याक जायते कडेन लिकेज आहा, पायप फुटलेलो आहा शिवोलेच्या चर्चीच्या फुडल्यान. एक लिकेज आहा. जायते दीस जाले PWD मनशान ताका साडी बांदून दवरलेली आहा. सो म्हाका खबर ना आतां PWD कडेन पार्ट्स ना रिप्लेस करून ती लिकेज चालूच आहा. सो लोकांनी ह्या पासून सफर जावपाचें न्हू. सो प्लीज गोवमेंटाक मागता, जे मेरेन तुमकां आमकां उदक दिवंक जायना ते मेरेन तुमी बिल्डींग NOC दिवच्यो बंद करा. एक 15 दीस जाले आमकां उदकाचो, जे दोनूय मेळून पळोवंक गेल्यार तिनूय वाड्यार प्रॉब्लम जाल्लो आहा. चड वयल्या वाड्यार चड जाल्लो आहा. सकल्या वाड्याचो खूब थोडीं घरां आहा की तांकां उदकूच येना. आतां हे 15 दीस कंटिन्यू जाले. हांव सुद्दां वचून भोंवन पळयलें तांकां सगळ्यांच्या दारान. सुद्दां हांव वयता पळयता उदकाचो थेंब गळटा. जे फाटल्या दिसांनी पळय रेगुलर उदक येताले 7 ते 7:30 मेरेन तें उदकूच ना. 7 येयलें स्लो स्टार्ट जावन तें मागीर प्रेशर वाडटालो. आतां तें उदकूच, तें स्पिडूच ना तांकां. लोकांची जागरणां करून लोकांक आमची जाणटी बायलां कितें आहा पळय ती बेजार जाल्ली आहा. तांकां झेमूच ना. आतां हे 15 दिसांक आतां कोणी असो कशें बाबा उदकाक लागून इतलो प्रेशर तांचो आड येयला काय, कोणी बाबा सोडपाक कोण बाबा तेंचे प्रेशर हाडटा ते कांय कळना. तांकां आमचे हे आसा पळय उदक सोडपी, तांकां सांगलें न्हू सुपरवायझरांक, जाल्यार आमकां सोडलां म्हणटा. टाकी भरता म्हणटा. फक्त हीच निमतां लायता आनी कांयच ना. हेच्या पयली एक येई आसलो, ताका सुद्दां फोन लायल्लो. तो म्हणलो सोडटा उदक, सोडटा नाच सोडीत ना उदक. पूण आतां तुमी कितें करा, तुमकां हाडला कळपाक लागून हाडला की तुमच्या माध्यमासून त्या गव्हर्मेंटा PWD येई जेई कळपाक जाय की बाबा ह्या लोकांक कशे त्रास जाता ते. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी, पेडणे.